Haven, fully furnished studio apartments at Nehru Coco Beach, North Goa, starting from 62 lakhs, at a short rental up to Rs. 20,000, terms and conditions apply. म्हापसा जिल्हाधिकारी कार्यालयाच्या प्रवेशद्वारावरच सांडपाणी साचून राहत असल्याने नागरिकांची बरीच गैरसोय होत आहे. कार्यालयाच्या प्रवेशद्वारावर सांडपाणी असल्याने दुर्गंधी तसंच कार्यालयात जाणे कठीण होत असल्याची तक्रार नागरिकांनी केली आहे. पण आता पाऊस वाचून राहत 2 महिने झाले तर असे तर उदीक भरता तर मापशान थोडं उदीक मिळाला पण हांगापात उदीक येईल पण म्हाका दिसता सरकारान किती पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान किती करूंक जाय की हे उदक हांगा पांय मारपाचे आनी लोकांक म्हापशान उदीक सप्लाय केल्लें बरें दिसता. भाई म्हाका सांगा आयज आमी म्हापसान पळयलां मामलेदाराच्या पयली जी गेट आहा तेतूंतल्यान उदक येता हे आतां नेमकें खंयचे उदक आनी कितें म्हणून हे आतां जाले जाल्यार पळयता तुमी आतां पावसाळ्यात गेलो पावसाळ्यात जावन बसून जर आमी पळयलें जाल्यार आयज आमी मामलेदार कामाक जर येता जाल्यार हांगासर उडक्यो मारून वयचें पडटा. जर आयज अशी परिस्थिती आसा ज्या टायमार आमी तांकां विचारले जाता म्हणटा कोण पांय फुटला म्हणटा आनी कितें म्हणटा पूण तांचे पांय फुटले तर थंय एक गटारू आहा तेचे मेन गटाचे म्हणटा गटाचे उदी येवंक शकता आनी फुडें गेलो तसो एक इंटरसेस गेट आसा भितर सरपाचें आनी दुसरी गेट आसा भायर सरपाक पूण हे पयल्या गेटीचे जे आसा जे आयज उदीक भरला ते उदिकाक हेचेर आयज हाडू एक म्हाका व्हडें घातलेले बरें की जे आमी घरकडेन कामाक येतात पळय तांकां आनी आयज हांगा उडक्यो मारून वयचें पडटा ती परत गाडी कशी वयता आनी कितें आनी हांगा 2-3 गाडयो आसात तांकां ती गोवोरमेंटान दिल्ली आसा ती गाड्यांचे आयज तेचे पेपर्स म्हणा आनी कितें आसा ते भितर पूण हेंकां हें ना कोण तेंचे एक्शन घेवपाक जायना आयज हेचे वडे ऑफीस कलेक्टर आसा मामलेदार आसा BDO आसा परत प्लस PDO ऑफीस आसा ही 4-4 येदी व्हडली ऑफिसां आसात तांकां मातूय हेंकां कळना की बाबा उदीक कितें ड्रेनेज कितें जाता कशी जाता पूण हें जाल्लें आसा कितें की जे आयज आमचे सरकार जे उलयता की आमी सुदारणां करतले हे करतले मुन्सिपाल्टी काय पडलेलेच ना पूण निदान ह्या ऑफिसांक जरी पडोंक जाल्ले हेचेर पब्लिकेचे कशी सुविधा करतले की हेंकां पगार खावपाचो इतको तांकां खबर आसा की हेचेर लक्ष दिवपाचें ना की फाल्यां डेंगू जालें मरतकूच लोक पळयतले काय हेतून हेतून रोगराय कसो म्हाजी हे आसा आनी आज डेंगू जी सात लागलेली आसा पूण ह्या उदकाचे हेतून आयज ह्या गाडयेकारांचो त्रास जालो तर रोगराय पसरली तर कोणाचे दिसाचे मार्केट आसा आमचें त्या मार्केटाचे पासून घाण तिथे भितून दिसा जावं शकता कित्याक हांगा सकाळचे गाडयो लायल्ल्यो आसतात हे पासून ते भितर वयता तर हे जाता इतलें आमच्या ऑफिसरांनी जे लक्ष घालपाचें तेजी दीस खंय मारून घेवपाचें आमी गेल्या फावटी सांगलेलें की पावसाळ्यात बाबा ते घटक साफ करा पण ते कितें सांगपाचें आसता PDO कितें म्हणटा तें आमचें काम ते मुन्सिपाल्टीचें काम मुन्सिपाल्टी सांगता हें तेंचें काम तें आमकां पडना पूण हें पडटा तरी कोणाक डिपार्टमेंट जेन्ना जे हे डिपार्टमेंटाचे आसा ते मिनिस्टर पासून लक्ष घालपाचें आनी हें जी जे ड्रेनेज जें आसा ती जाता जाल्यार बेगीन करपाचें आनी पब्लिकेक मातशी तांकां वचपाची वाट मोकळी करून घेवपाची.